मेमोरंडम दितली जाल्यार चार काय पांच जाण तरी दियात मरे मेमोरंडम. आमचे सगळ्यांची तुका जेन्ना सगळ्यांक सुख जाता पळय, सगळ्यांक कळता न्ही. हे बबिता, तूं सांगता पळय, चार जाणांचे सगळे, चार जाणांचे कोण ना. आमचे पांच जाणां. म्हाका सांग, इलिगल तुका फक्त गांधी मार्केटूच दिसता? हे पळय, गांधी मार्केटान आमी ते मुन्सिपालिटी एरियान बसता. आमी टॅक्स फारीक करतात, सगळे फारीक करतात. जाल्यार तेंच्यांनी लास्ट विकान आमचे ते तारपत्री लायल्ले ती काडले. म्हणून आमी विचारपाक येयल्ले ताका की बाबा, आमची ऑलरेडी लास्ट कौन्सिला भितर सेडी सेड पास जाल्ले आनी तेन्ना आमकां तेंच्यांनी हें आस्वासन दिल्लें, जो पर्यंत आपूण ही सेड बांदना तो पर्यंत तुमी ही ताडपत्री दवरात. चेअरपर्सनान आमकां सांगलां की आपूण ते येवन इन्स्पेक्शन करतले आनी तेजेर आपूण जाता तितले बेगीन तेजो निर्णय दितले. पण आमी सीओक सांगलेलो आहा, हेज्या पयलींचे जे कौन्सिल आसलेले, इंजिनियर आसलेले, स्टाफ आसलेले, तेंच्यांनी ऑलरेडी हांगा इन्स्पेक्शन केल्लें आहा, रिपोर्ट दिल्लो आहा, फायल तयार केल्ली आहा. ती फायल पळयात आनी तुमी जाता तितले बेगीन टेंडर काडात. तुमी हे अशें सम प्रोसिजर करीत रावले, फाल्यां आनी कोण येतले इंजिनियर, तो म्हणटा आनी परत इन्स्पेक्शन करा, परत आनी कोण ट्रान्सफर जातलो आनी येतले. Within a month's time we will come to some decision, कळ्ळें न्ही? By calling them, maybe we will go to Gandhi Market also. Maybe we will have to call the experts of the fire किंवा जे पळय सेफ्टी नॉर्म्स आसात न्ही, त्याय ऑफिशियल्सांक आपोवन हाडचें पडटलें. आनी I think we will have to come to some consensus between by sitting with the committee of the Gandhi Market.